हाँ We no confidence motion pass केले on the 30th of March. Okay, so we are waiting for a date. बेगीन डेट मेळची पण आमी फॉलो अप करपा व्हिडिओ उडयला आणि सांगपा म्हणजे प्रेशर सध्या कोणाचोच ना काय ना पॉलिटिकल इंटरफिरन्स मागता दिसना काय ना सगळी फ्रीली भोंवताय तेश की कोण लिपोन आनी खंय तेश कांयच ना सगळी फ्रीली भोंवताय कोणा कॉन्टॅक्ट करना ते कॉन्टॅक्ट करपाक ती अवेलेबल आहाय कोणा तुका कांयच प्रॉब्लम ना कोणाचेर सो हे दाखोवन दिता की आमी सगळी जाण सारकी घोट आहाय आनी वी आर इंटॅक्ट आनी डेट मेळटा ज्याच्या डेट मेळटा त्या दिसा आमी पंचायत फॉर्म करतले हें जाल्यार हांव सांगूंक सोदता आनी हांव कांयच सांगूं आमी आतां 9 दीस जाले नो कॉन्फिडन्स म्हणून आमी हांगा बरोवन दिल्ले अजून आमकां फुडली नोटीस कांय येवंक ना डेट दिवंक ना तेका लागून आयज आमी सगळीं पंच हांगा एकठांय जावन आयज सराक दिसाक व्हिडिओ सराक विचारूंक येयल्ले तर सरान आमकां सांगलां की 15 दिसां भितर आपूण डेट दितलो म्हणून आमी सदींच गव्हर्मेंटा वांगडा आसा आमी आतां 2024 हे साल पूण आमी सदींच आमी MP इलेक्शनाकूय आसली ZP इलेक्शनाकूय आमी गव्हर्मेंटा वांगडाच आसली आनी हेच्या फुडें बी रावतली म्हणून आमचे आतां हेच्या फुडें आमचे बेगीन डेट दिवन आमचे इलेक्शन बेगीन जावचें अशें म्हणून आमी मागता आमी सांकवाळ पंचायतीचे पंच मेंबर 30 मार्च आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन घातलेलें आनीक आज जवळ जवळ 9 दीस जाले सो आमी अशेंच कॅज्युअल विजीट करपाक येयल्ली सगळीं व्हिडिओ मेळपाक ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर वास्को सो ताका विचारलें आमी बरें आतां आज 9 दीस जाले आनीक मातशें तें नोटीस 15 दिसां भितर काडपाक जाय आनी तें मातशें काड म्हणून कित्याक ऑलरेडी आतां भुरग्यांक बीन हॉलिडे जाल्ले आसा आनी भुरगीं इन्सिस्ट करपाक हांगा थंय वचपाक भायर भितर सरपाक आनी दिसता आमचें हें जाल्यार आमी लमकोवन उरल्या एक बेगिनाचे बेगीन काड आनीक सुटी चालू जाल्या न्हू आनीक गरमी जाल्या आनी तांकां पर्सनल कामांय आसता थोडीशीं सो हे नोटिसा लागून आमी बांदून उरल्या सो व्हिडिओन आमकां सांगलां की बेगिनाचे बेगीन काडटा आनी तेजे 15 दीस आसा ते 15 दिसां भितर तो काडटा म्हणून सांगता आज 9 दीस जाले सो आमकां विश्वास आसा व्हिडिओ बेगिनाचे बेगीन काडटलो म्हणून आनी आमी सगळ्यात पयलीं सांगलां की आमी सरकारा बरोबरच आसा आनी सरकार कित्याक आमी फुडें जे पळय वर्सभर आमचे उरला 14 म्हयने ते सरकाराच्या हातीन हात घालूनच आमकां फुडें काम करपाक जाय लोकां खातीर काम करपाक जाय दुबाव मारता कितें पॉलिटिकल प्रेशर जावं अशें कितें दिसता अजून तरी आमी आतां 6 जाण आसा आज 9 दीस जाले आमकां पॉलिटिकल कोणेच फोन येवना किंवा कोणेच आमकां कांयच सांगना सो म्हाका तरी दिसना की पॉलिटिकल कितें इंटरफिरन्स जातलें म्हणून कांयच ना कांयच ना खंयचे भायल्या वटेच्यान फोन ह्या वटेन त्या वटेन भोंवपाक तशें जाता कित्याक आमचें जे पळय ओपोजिशन आसा ते आमकां वेगळे वेगळे तरेन फोन करतात तेंचे पूण पॉलिटिकल तरी कांयच ना अशें कांयच ना पूण व्हिडिओन कितें सांगलां फायनली हय व्हिडिओ आतां सांगला की आपूण बेगिनाचे बेगीन काडटा म्हाका दिसता तुमी विचारपाक जाय ताका केवटेन कितें आसतलें तो सांगतलो